कशें पळयता सर? लॉ आपलो हें येतलें न्ही, कोण कंप्लेन केला मागीर आपलो पुलीस आपलें एक्शन घेतली. फर्स्ट टायम कशी घेतल्या तशी हाजेरूय घेतली पुलीस, ताजे भितर आमी पडप ना. पूण आतां खट्टराक हाडलो उखलून, पूण आतां खुबशे कमेंट्स आतां हिंदू हेंचेर करता आनी हिंदूचे खुबशे लिडर आतां कंप्लेनी केल्या, सो तांकां अरेस्ट करूंक जाय न्हू. ताणें ते कोण comments करता? जे ताणें केल्ली, खट्टरान केल्ली ती चुकीची गोश्ट आशिल्ली. आतांय कोण पळय कमेंट करता, पूण तीय बी चुकीची गोश्ट आसा आनी तांकांय बी लॉच्या प्रमाणे कितें हें जावपा जाय तितलेंय जावपा जाय. म्हाका दिसता पुलीस त्या हाजेर आसा आनी म्हाका दिसता थोड्या दिसांनी तांकांय बी कितें हें जावपा आसा तें जातलें. एक्शन एज पर लॉ कितें आसा तें जातली. तुमी सीएमा कडेन ह्या बाबतींत उलयल्या? उलयले, आमी पयलेय उलयल्ले. हांव काल पीआय कडेन फॉलोअप करीत आसा, कित्याक हें एक्सटेंड जायत अशें फुडें वचत रावपाक शकना. हांव ताका गाळी मारता, तो ताका गाळी मारता, अशें गोंयांत तरी जावपाक, कित्याक गोंय आमची सगळ्या एकसरान रावपी एक कम्युनिटी आसा, सो तशी ती उरपाक जाय. त्या खातीर आमी पुराय प्रयत्न पूण करता. खट्टराक आतां अरेस्ट केला म्हणून खुबशे तेंचे हिंदू लिडर्स आहा ते खुबशे एकठावले आतां. ना, ते आनी इन तांचे- फावरान उलयता तेच्या सो न्ही, आमी ते सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो पुलिसांचेर सोडया. पुलीस खंय कोण कंप्लेन करता ते पुलीस एक्शन घेतले आनी सरकार म्हूण कितें हें घेवपा आसा तें सरकार घेतली, ताच्या बद्दल कसलोच हें ना. पूण ताजी बाब असलें जावं उपकारना म्हणून लोकांक. जावं म्हणपाक जायना म्हूण हांवें पयलींच सांगलां न्ही, हांवें पयलींच कंडेम केला. I was the first person to condemn it न्ही. So nobody should start तुमी लायक. आशिल्ले त्या मिटिंगेक ते? असलें जाय, असलें कोण उलयना जाल्यार अशें जायना न्हू मागीर. ना, जावचें ना, हाजे फुडें जावपा ना. ताजी पुराय काळजी आमी घेता आनी आमी दोनूय हांकां सगळ्यांक कम्युनिटीक आमी हें करता की रिस्ट्रेंट हें करचो. कोणें अशें कमेंट केलें जाल्यार दुसऱ्या कम्युनिटीन इमिडिएटली ताजेर रिएक्शन न दिता we will all sit together, म्हणजे वेवस्थीत all communities how we are living all these years तशेंच रावचें अशें एक अपील सगळ्यांक. दाजी, दाजी. पूण ते पॉलिटिकल विक्टीम म्हणटा एका खट्टराक. दाजी, दाजी, पॉलिटिकल दाजी. विक्टीम म्हणटा. दाजी, काल तुमचो पयलींचो वास्कोचो एक्स मिनिस्टर जुजे तेणी एक आरोप केल्लो की हो जो प्रोग्राम जाला ते ऑर्गनायझर आहा तेंच्या पयलीं तेंचेर केस जावपा जाय आनी तेंकां हें करपाक जाय म्हणून. जुजे दिलीपान आरोप केलो, जुजे दिलीपाक विचारपाचें. ना ना, तुमी कित्याक आमी तुमी स्टेजीर आसले कारण आमी इनवायटी आशिल्ले, we were ना इनवायटेड. तुमी कितें म्हणटा, म्हणजे ऑर्गनायझरान म्हणजे ते कितें म्हणटा? ताणें ताजेर भाश्य केलां पळय, ताजेर हांव कांय उलोवंक शकना. आमी इनवायटीज आशिल्ले, सो आमी त्या स्टेजीर म्हज्या म्हाका पाद्यपुजा आशिल्ली परमपूज्य स्वामीजीची, सो त्या अर्थान हांव गेल्लो इनवायट. आमी की इतले सगळे प्रोग्रामाक वता, आमकां इनवायट करता त्या प्रोग्रामाक आमी वता. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.